सर्वे स्पो तुमचे सव्वे असो तुमचे सव्वे असो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया मार्कसो शुभ वर्तमान अवस्वर 12 आणि वळ 28 तावन 34 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 12 verses 28 to 34. वರ್ತोपदेश. शास्त्र्यांमदलो एकलो जेजू साधुसेवा लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिली पळोवन तो मुखार येयलो आनी सर उपदेशां भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली, पयलो उपदेश हो, आयक तूं इस्रायला, सरस्पर आमचो देव, तूं एकलोच धनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळे तुजे सक्तेन सरस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास वर्तोपदेश दुसरो ना. तो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, सारकें सांगलें तुवें, देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना, हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळे सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो. हें सर्व होम बेटवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी वर्तें. ताची जांतिकायाची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राजांतावन तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणेच ताका खंयचेय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. देवाच्या राजांतावन तूं चड पयस नाय. आमी देवाच्या राजांतावन कितलीं पयस आसा म्हणून आज आमकां कळटलें. एकल्याक जाणा जावंक आशिल्लें, ह्या संवसारांत बलिश्ट कोण, हू इज द स्ट्रॉंगेस्ट इन दीस वर्ल्ड. बळवंत म्हळ्यार कोण ह्या संवसारांत. कोणेकल्यान ताका सांगलें, लॉंग मात्र बळवंत म्हणून. कितें? लॉंग मात घट्ट, स्ट्रॉंगेस्ट. देखून सगळ्या बिल्डिंगांत लॉंग वापरतात. देखून हो लॉंगडा सशीं गेलो. कोणें म्हाका सांगलें, तूं स्ट्रॉंगेस्ट म्हणून, तूं बलिश्ट म्हणून, वैगी म्हणून. लॉंग म्हणाले, हांव बलिश्ट न्ही, उजो बलिश्ट. म्हाका उजो कितें करता, करगयता. कितलोय बलिश्ट जाल्यार म्हाका उदक करता. हांव बलिश्ट न्ही, उजो बलिश्ट म्हणालो. देखून हो उज्या सशीं गेलो. उज्या सशीं वचून लोंगडान सांगलें, तूं बलिश्ट म्हणून. देखून तुजे सशें येयलो. तर उज्या तूं बलिश्ट गी म्हणटाना उजो म्हणालो, हांव बलिश्ट न्ही, हांव बलिश्ट न्ही, उदक बलिश्ट म्हणालें. कोण बलिश्ट? उदक बलिश्ट. कित्याक? उदक म्हाका कितें करता? पालवयता, नपयस करता, नांस करता. देखून उदक बलिश्ट म्हणटाना हो उदका सशीं गेलो. उदकाक वचून तांणी विचारलें, हांव तूं बलिश्ट खंय? वय गी म्हणटाना उदक म्हणलें, हांव बलिश्ट न्ही, हांव बलिश्ट न्ही, तो सूर्य बलिश्ट. कित्याक म्हजें पुरा उदक तो सूर्य पियेता आनी वयर व्हरता, म्हाका खाली करता. तो बलिश्ट म्हणून म्हाका सूर्या सशीं धाडलें. वो सूर्या सशीं गेलो. सूर्या सशीं वचून, तूं बलिश्ट खंय सूर्या? वय गी म्हणटाना सूर्य म्हणा, हांव बलिश्ट न्ही सायबा. कोणें सांगलें तुका? न्ही, उदकान सांगलें. हांव बलिश्ट न्ही, ती मोडां बलिश्ट. ती म्हाका आड येतात, म्हजो उजवाड ती आडयतात आनी म्हजो उजवाड हेरांक मेळना अशें करतात. ती मोडां बलिश्ट. देखून हो गेलो मोडां सशीं. मोडां वचून तळेत. सूर्य म्हणटा, तुमी बलिश्ट खंय? तुमी ताका आडयतात खंय? ताजो उजवाड हेरांक मेळना अशें करतात खंय? म्हणटाना मोडां म्हणालें, आमी बलिश्ट न्ही, तो पर्वत बलिश्ट. कोण?
तो पर्वत बलिश्ट कित्याक आमी वेता वेताना कितें करता पर्वत बलिश्ट म्हणटा आडयता म्हणटा वो पर्वता सरशी गेलो पर्वताक विचारता तूं बलिश्ट खंय घट्ट खंय निट्ट खंय फिट्ट खंय वय की पर्वत म्हणालो हांव घट्ट न्हय साहेब हांव फिट्ट न्हय तो मनीस घट्ट फिट्ट तो मनीस म्हाका हसन धर्निसामा करता किंवा दवडलो पर्वत असल्यार कितें करता धर्निसामा करता म्हणटाना हो मनशा सरशी येता वय मनीस पूण मनीस घट्ट म्हणटा आनी एका मनशा सरशी म्हणटा हळे तो पर्वत म्हणटा मनीस स्ट्रॉंगेस्ट खंय बलिश्ट खंय वय की म्हणटाना मनीस म्हणालो हांव बलिश्ट न्हय सायबा तूंय बलिश्ट न्हय ते मोरान बलिश्ट तू काय नाश करता कोण म्हाकाय नाश करता कोण ते मोरानंत बलिश्ट तू काय काडटा म्हाकाय काडटा कोणाक सोडिना म्हणटाना हो मोरना सरशी आयलो मोरना सरशी येवन मोरनाक म्हणालो हळे तूं बलिश्ट खंय सगळ्यांक नाश करून उडयता खंय वय गी म्हणटाना कोण म्हळें हांव बलिश्ट म्हणून हांव चिंततालें हांव बलिश्ट म्हणून सगळ्यांकी लागाड काडलें सगळ्यांकी पुरलें सगळ्यांकी धरणी पोंदा दवरलें पूण एकलो उठलो म्हजेर जैत जोडलें आनी म्हाका पोंदा घालून तो वयर गेला तो बलिश्ट म्हणालें खंय कोण तो मनीस सारतना आनी कोणी न्हय मनीस आसलो जेजू म्हणालें खंय मरण प्रेज द लॉर्ड तुमकां कोण बलिश्ट खाणी आयकली म्हणून जेजूच तो बलिश्ट की आतां देवाचें उतार आयकतना तुमकां कळटलें कोण बलिश्ट की म्हणून सुमार वर्सां पयलें क्रिकेट पळोवची पिशे म्हाकाय आसलें आनी मोदें मोदें मॅचा पयलें मॅचां जाताना मोदें मोदें एडवर्टायजमेंट येतालें आनी एडवर्टायजमेंटांत एक एडवर्टायजमेंट म्हाका थंय उडास आसा सचिन तेंडुलकराचें एडवर्टायजमेंट बूस्ट इज माय एनर्जी म्हणटालो कोण वॉट इज माय एनर्जी बूस्ट इज माय एनर्जी म्हणटालो तुमी पळयलां जावं पुरो वय मू सचिन तेंडुलकराक कोण एनर्जी कोण सांप पावला कोण बोळ सांप पावला कोण बोळ बूस्ट गी तुमकां थोड्यांक आयस्क्रीम कितें म्हणटात बूस्ट निंगी काल म्हणटात एनर्जी थोड्यांक फिल्म पळयल्या एनर्जी एकलो देवाचो सेवाक धाकटेर सरशीं गेलो आनी म्हणालो देवाचे उतार दिवन दिवन सेवा करून हांव थकलां मस्तो हांव पुरासान बगता कितें तरी वकात आसा गे म्हणटना ताका धाकटेर म्हणालो ह्या सेवाकाक आव्हान तूं दोगी वचून एक्सरेटेड फिल्म पळया तुका सारकें जाता म्हणालो आव्हान तूं आमी वचून एक्सरेटेड फिल्म पळयल्यार तुका सारकें जाता मग ती समाधान मेळटा तूं हळू जाताय फ्रेश जाताय म्हणटाना ह्या देवाच्या सेवाकान विचारलें वय धाकटेरा बा तूं एक धाकटेर तूं एक सर्जन मेळे हात कन येवन तूं सर्जरी करताय गे नो नो बा नो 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 बरें करून क्लीन कर बरें करून स्टेरिलायज केले ग्लावज घाल मागीर वचोन आमी सर्जरी करची म्हणटाना देवाचो सेवाक म्हणालो तरी हें बुरशें फिल्म पळोवन ती वायट चिंतनाकान घेवन ती बुरशीं कामां करन हांवें देवाच्या सेवेंत रावंक जाता गी म्हणालो तरी ह्या धाकटेराक बुश्ट कोण ह्या धाकटेराक बुश्ट कोण पुरासान जाल्ल्या वेळार देखून भाव भयण आज तुका आनी म्हाका आमकां पुरासान जाल्ल्या वेळार या आमकां कंत बेजार आयिल्ल्या वेळार कोण तुजें बोळ कीर्तन 40:6 कितें म्हणटा वळी एक Psalm 46:1 कितें म्हणटा देव आमचो आसरो देव म्हजो आसरो आनी आमचें बोळ देव म्हजें बोळ कश्टा वेळार आकांता वेळार एकसुरपणा वेळार निरासल्ल्या वेळार सोलवाल्ल्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार एकलो आसा म्हाका आधार दितलो सदांच तो तयार आज बाबेन कोणाक तुवें बलिश्ट करून घेतलाय कोणाक तुवें तुजो करून घेतलाय कोण तुजे मुखार आसा तुका बोळ दितलो सांग पावलान कितें म्हळें फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रां 4:13 फिलिपियन्स चॅप्टर 4:13 म्हाका बोळ दितले सवे सर संगती करूंक हांव शकता म्हाका बोळ दितले सवे सर संगती करूंक हांव शकता ताका कोणें बोळ दिलें इफिशियन्स चॅप्टर 6:10 एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रां 6 आनी 10 ताका बोळ दिल्लें कोणें निमाणें एक उतर एकच उतार सोम्या सवे रावून तुमी बळवंत जाय कोण सोम्या सवे खरेंच रावल्यात त्यांनी बोळ जोडला ती असकत नाही सोम्याच्या एकवटान तूं आसाय तर सोम्याच्या मोगान तूं आसाय तर सोम्याक तुवें स्विकार केला तर सोम्याक तुवें तुज्या दोळ्या मुखार दवरला जाल्यार तूं आनी हांव आमी असकत न्ही निरास जावंक अवकाश ना एकसुरपणाक अवकाश ना
एक सुरपोन बगाना निराश के दिन जाऊसोना जेजू मोजो धावून येता उलो मारताना एक सुरपोन बगाना निराश के दिन जाऊसोना जेजू मोजो धावून येता उलो मारताना जेजू मुझे सांगाता सदां सासा जेजू मुझ्या गरजान म्हाका पावता जेजू मुझे सांगाता सदां सासा जेजू मुझ्या गरजान म्हाका येदोळे भावांनी तुमकां देवाचो खाण खाण दिला संतोष खरो संतोष खंय आसा खरी शांती खंय आसा खरें समाधान खंय आसा खरी जानवाय खंय आसा खरें जिवीत खंय आसा खरो उजवाड खंय आसा हांगा भोवमान आमी सांगता थोडे म्हणटा म्हाका बघता पळोवश्या तुमी बॉडी प्रेझेंट मायंड एबसेंट कित्याक म्हळ्यार तुमचो भावार्थ भायल्यान तो दिसना तुमचो खरो मोग देवात आसलो तो भायल्यान दिसना हर एका तुमच्या परिस्थितींत देखून थोडे फावटी आमची थोडे फावटी चिंची भोवमान कितें फायदो कोणा खातीर वडील भावान कितली बरी शिकोवन दिली सम्याच्या एकवटांत आसलेले सो आमी त्या एकवटांत आसा जाल्यार कशें आरोणाच्या काडा वयल्यान देवून वेच्या त्या वास कीर्तन 133 वळी 1 633 वर्स 1 भाव जर एकामेका एकवटांत आनी भावांक न्ही भयणीक सांगलें भाव आनी भयण म्हळ्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत आसले खरंच एकवटांत आसात तर पळया ते कितें बरें कितलें सोबीत माथ्यार गेल्ल्या काडा वयल्यान वावत्या माथ्यार गेल्लें तेल काडा वयल्यान वावत्या आरोनाच्या खाडा वयल्यान आरोनाच्या लंबू धव्या खाडा वयल्यान ताच्या आंग वस्त्राच्या गळ्या पर्यंत वावत्या सोकला काडा तावन देवला आंग वस्त्राचेर वावत्या सुगंध तेला सारकें तें आज भाव भयणीनो इज्जत मानून घ्या मात्र न्ही देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत ताका तुमचो करून घेया वडील विचारलें भावान कोणाचे इश्ट तुमी कोण तुमचो इश्ट संवसारी मनशांक इश्ट म्हणून तुमी पडल्यात कश्टांत जे सत म्हाका उगड्यापा जालें 30 वर्सां पयलें त्या दिसांत हांव खंयच्या संवसारी मनशाक म्हज्या इश्टा गतीन दवर हांवें जायते फावटी सांगलां नो इश्ट संवसारांत इश्टी नात आनी इश्ट घाल्लें हांव कांय घेना कमीर घाल्लें म्हाका खावंक जायना देखून हांगा सकडी इश्ट घाल्ल्यो इडल्यो खाताना पोळ्यो खाताना आज मेल्ल्यांच्या बेसने मेल्ल्यांच्या नांवान सगळ्यांनी पोळे केल्यात आमी खावनात कोण जायचे तुजो जमसो इश्ट वॉट ए फ्रेंड वी हॅव इन जीसस आयकोना तुमी दुलोब जेजू मोगाळ उद्दार कितलो बोगा इश्ट आमचो आमचे संगी दीस रात रावता आमकां चलयता ताचे भाग कोण आसा संपून करतलो ताजो सांगात आमकां दिता वांटो देवे कोणी जेजूक आपणाचो इश्ट करून घेतला ते संवसाच्या इश्टगतीन आसनात रावनात आमची गरज पडना अब्राम कोणाचो इश्ट जाल्लो दावीद कोणाचो इश्ट जाल्लो आज भाव भयणी सांगतना थोड्यांक बेजार जाता हाका इश्ट ना म्हणून आमकां इश्ट आसो न्हू जोगी वडो सांगला जो मनीस अधर्म्या सांगता बसना पातक्याची वाट धरिना आनी कोट्यांचो सांगात आशेना तो मनीस कांय विक्रमाचे उतार न्ही म्हजे उतार न्ही खंय न्हू दावीद रायन बरयल्लें पयलें उतार किर्तनी 1 आनी वळी 1 दावीद रायाच्या मतींत उब जाल्लें पयलें चिंताप कितें आयका जो मनीस कोण तो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना कोण तो मनीस पातक्याची वाट धरिना आनी अधर्म्य सांगता कोण तो मनीस अधर्म्य सांगता बसना बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आज खालच्या शिकवण्यात सांगलें इस्रायल परजा आसली पूण बचाव जाले कितले 1,40,000 मात वय सकट बचाव जाल्ले की तांकां क्रिस्तांव म्हणटाना सकट क्रिस्तांव म्हळ्यार सकट क्रिस्तांव बचाव जातात की
क्रिस्ताच्या आमले रक्तान कोण पवित्र जाले आणि क्रिस्ताच्या पवित्र सभेन कोण आसा ती मात्र बचाव जातात, नाही कोणी क्रिस्तांव म्हणली. देखून क्रिस्तांव म्हणल्यार सो हे सांगात थोड्यांक नाका. ते क्रिस्तांव जावं परो क्रिस्ताची न्ही, क्रिस्ताचे एकवटान ना जाल्यार तांचो सांगात तुका बादा काडटा भाव भयणीनो. जायच्या पयल्या वाचपान आमी आयकुया द्वितीय नियम 6:1-9 पर्यंत. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 1 to 9. तुम्ही नहीं उतरून स्वाधीन करूंक वेता त्या देशान तुम्ही पाळचे खातीर हांवें तुमकां शिकोवंक जाय म्हूण सांगून सर्वेस्परा तुमच्या देवान दिल्ले उपादेश, कायदे आनी नियम हे. अरे एकल्यान खंय गेल्यार खंय आसल्यार. परवो भाव म्हाका मेळोंक आयलो, आमचो सिसिका मार्गाल्लो भाव अनिल पिंटू. ताची धूव जर्मनीन शिकता, रिसर्च करता, डॉक्टरेट. आनी ते म्हणटा की जर्मनींत हांव इगर्जेक वता, कोणी येनात. पूण ही हांगा आवय बापाय तावन बावार्थ जोडिल्लें भुरगें, भक्त कितें म्हणून जोडिल्लें भुरगें, क्रिस्ताक वळखल्लें भुरगें, ते आनी एकल्याक युक्रेनाच्या आनेका चेडवाक तेणी देवा पात्यान हांगा ताका आपोवन व्हरता की. आनी कळनासतना थंय इगर्जेक वता. थंयची वचनात, जर्मनींत आसलींत वचनात, युक्रेनांत आसलींत वचनात. पूण हांगासर जेजूक वळखल्लें खंय गेल्यार ते आसा जर्मनींत. वो भाव म्हणटा, बापाय म्हणटा म्हाका आमचे एंड्रिया फादर कळनासतना थंय वता. दुसरीं आसतात आसून दीत. कोणा घट्ट धरला ह्या भयणीन? कोणा घट्ट धरला ह्या भयणीन? हांगा देवाचे उतर म्हणटा, ज्या देशांत त्या गांवांत कितें ती वळ वास निमाणी कितें वाचले? तुमकां शिकोवंक जाय म्हूण सांगून सर्वेस्परा तुमच्या देवान दिल्ले उपादेश, कायदे आनी नियम हे. खंय आसता ताच्या पयलींची वळ. तुम्ही नहीं उतरून नहीं उतरोवन या दर्यो उतरोवन घालपाक वेचे 7 दर्यो उतरोवन येतात. नहीं उतरोवन वसा, या तुम्ही सागोर दर्यो उतरोवन वसा, या गांव उतरोवन देश उतरोवन वसा. खंय सरी आसल्यार कितें करूंक आसा? वेतात त्या देशांत तुम्ही पाळचे खातीर, तुम्ही हर एकल्यानी पाळचे खातीर हांवें तुमकां शिकोवंक जाय म्हणून सांगून सर्वेस्परा तुमच्या देवान दिल्ले उपादेश हर एकल्यानी पाळचे खातीर. पूण हांवें पळयलां हांगाच वस्तेरेतेर करून गेल्लीं. आतां हांव पळोवंक वचना, कित्याक म्हळ्यार म्हाका डिस्टर्ब जाता. आतां हांव DP पळोवंक वचना, स्टेटस पळोवंक वचना. पयलें हांगाच वस्तेरेतेर केल्लीं, सगळीं 7 जाणां जाल्लीं. घालपाक गेलीं, घालपाक परतून आनी खंय युरोपाक गेलीं. तांच्यो मुस्ताक्यो पळय लांब पॅण्ट आसल्यो, चड्ड्यो आसल्यो पळय मिनी जाल्या. स्विमींग करतना तसलो ड्रेस घालनात. कसो सुफळ जातलो? आतां ड्रेस बरी घाल्ल्यावर सुफळ जाता म्हणून न्ही, तो एक चिन्ह सुचान. मनसुगेची मुस्ताकी एक सुचान भाव भयणीन. पेत्रुचें पयलें पत्र 3 आनी 3 तो नाही का? तुमची सबाय जायना बायली विणलेल्या केसांची, बांगारा शिंगाराची आनी नेसलेल्या आंग वस्त्रांची, बगार जायजैती भितरल्या व्यक्तित्वाची, दुलोब आनी शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयांची. आनी तिमोथीचें पयलें पत्र 2:9, 1 Timothy chapter 2 verse 9. तशेंच स्त्रियांनी मर्यादीक आनी मनसुगेक सहज जाल्ले बरी न्हेसोवंक जाय. देवाक तुवें तुजो इश्ट करून घेतलाय तर देवाक तुज्या दोळ्या मुखार दवर, ताजे इश्टा खातीर तूं आसत जाल्यार हांगा बरें येयलां. स्त्रियांनी कितें वाचलें? मर्यादीक आनी मनसुगेक सहज जाल्ले बरी न्हेसोवंक जाय. ह्या कीर्तन 29 verse 2 कितें म्हणटा? Psalm 29 verse 2. सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. पवित्र मुस्तायकी न्हेसोवन सर्वेस्पराचें आराधन करा. आतां पवित्र मुस्तायकी म्हळ्यार काले मिसाची मुस्तायकी न्ही, भिये नाका.
तुज्या पयतपणांत तूं आसाय तर भाव भयणीनो भायल्यान तुजें मेळें दाखयना अशुद्धपण दाखयना हेरांक तुजें विनगेपण दाखयनाय हे नियम पाळच्या खातीर तुमी सुफळ जावच्या खातीर हे उपादेश हें उतार आतां पाटी यायच्या पयल्या वाचपाक सर्वेस्परा तुमच्या देवान दिल्ले उपादेश कायदे आणि नियम हे तू तुझो पूत ऐका तूं तुजो पूत आणि तुजो नातू तुज्या दोळ्या मुखार आसात ते तूंय आसाय तुजो पूत आसा तुजे नातू आसा तिसरी पिळगी पर्यंत परच्या परस हांव नांव सांगना तुमकां ही भयण हांगा मागण्याक येतली रेतीरेक येतली प्राय जाल्या तिका बिरमोत म्हाका फोन कर म्हणाली फादर भुरगीं परगांवांत आसात हांव एकली आसा म्हाका पळयतलें कोणी नात हांव आतां आसऱ्यांत आसा रडली ती प्राय जाल्या तिका रडली ती म्हाकाच बिरमोत दिसली भुरग्यांक कांय उणें ना अमेरिकांत आसात दोगां गल्फांत आसात आनी कोणी गांवांत कांय उणें ना आस्त आसा जागो आसा आवयक आज आसऱ्यांत वचून रावचें पडलें हांव चिंतूं पडलो कित्याक आवय आसऱ्यांत आसा भुरगीं परगांवांत आसात कॅनडांत आसात या अमेरिकांत आसात या गल्फांत आसात आज हें उतार म्हाका जाप दिता तूं तुजो पूत आणि तुजो नातू येता गायकी देवाची वळख दी नाजाल्यार तूं एक दीस आसऱ्यांत वचून पावताय हांगा आसल्यार तुमकां म्हाका आयकतले हर एकल्याक हांव सांगता तुका खाली देवाची वळख आसल्या पावना ह्या प्रायवंत मायक ती देवाची वळख बरी आसली 100 वर्सांत हांव वळखता तिका 30 वर्सांत हांव वळखता जेजूच्या पांया तळात धांवन धांवन येतली आपणाक देवाची वळख आसा पण आपल्या भुरग्यांक नातवांक वळख दिवंक ना मुखली परिस्थिती कितें जातली पळया बाबा हे तुमकां उडासा घेतले आज हांवें सांगिल्लें हांगात हांव सांगिल्लें उतार तुमच्या मतीक येतलें तुमची भुरगींच तुमकां आसऱ्यांत दवरतली पूण कोण भुरग्यांक तुवें देवाची खरी वळख दिल्या तुका आसऱ्यांत दवरचें तुका आसरो जातली आसात आमचे मदें देवाच्या सेवेंत आसलें भाव जिल्सान ताच्या आवयक आनी बापायक तो आसरो जालो भयण शारान ताच्या बापायक आनी आवयक आसरो जालें आमच्याच कुटुंबांत आमी एकामेका आसरो जावन आसा आतां कित्याक सक्कट देवाच्या एकवटांत आयल्यात सांगतना तुमकां बेजार जाता पूण भाव म्हणून ही सत्राय आज तुमकां बरें जालें तुमकां कळ्ळें देवाची वळख जाली पण हांगा म्हणटा तो तूं तुजो पूत आणि तुजो नातू तुमची सगळी जिणी बर सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भियोन चलशात जाल्यार तूं एकल्यान भियोन चल्ल्यार पावना भाव भयणीनो तूं एकल्यान भियोन चल्ल्यार पावना तुज्या भुरग्यांनी देवबिरांतीन जियेसे तुज्या नात्रांनी देवबिरांतीन जियेसे आमच्या वडिलांनी आमकां भुरग्यांक तांच्या नात्रांक शिकोवंक ना आतांच्या भुरग्यांक पळयतना आतांची भुरगीं कांयच न्ही देवातान मस्त पयस गेल्यांत आमच्या पुर्वजांक पळयतना ती देवाक मस्त लागीं आसलें तांकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नासतली पूण भक्त आदारच्यांत भावार्थ उसारच्यान ती देवाक जायती लागीं आसली म्हजो आजो आजी बापायच्या खुशीनी आवयच्या खुशीनी म्हजी आवय बापय देखून आज भाव भयणीनो हे उपादेश खाली नांवां तिकीत न्ही कित्याक म्हळ्यार आमकां देवाचो संबंद तो घट जावना देखून आमी हेरांचो संबंद घट करूंक शकना बरला साबार फुटी हेरांचो संबंद घट करच्या बदलाक तांचो संबंद आमी कितें करता वस्कत करता हांव देवाच्या संबंदान घट ना जाल्यार हांव तुमचो संबंद घट करूंक शकना हांव तुमचो संबंद जेजू कडेन वस्कत करता म्हज्या उलोवण्या वरवीं म्हज्या शिकोवण्या वरवीं म्हज्या साक्षे वरवीं म्हजो संबंद जेजू थंय घट आसला मात्र म्हज्या जिविता मारपाक साक्षे मारपाक तो तुमचो एकवट जेजू हांवें घट करयत नाजाल्यार जायना कितल्योय शिकोवणी हांवें दिवेत देवाच्या उतर सांगता तूं तुजो पूत तुजो नातू
3 पिळग्यो देखून तो कीर्तन 100 खंयचें तें भागी कुटुंब कोण तें भागी कुटुंब कीर्तन 120 आणि 8 सांगता ऐका Psalm 128 खंयचें कुटुंब निजाय की भागी ऐका Psalm 128 जो मनीस कोण तो मनीस दादलो आनी स्त्री घोव आनी बायल आवय आनी बापोय सर्वेस्पराक भियेता सर्वेस्पराक भियेता आणि त्याच्या वाटांनी आणि चलता 3 आवय बापाय ताच्या वाटांनी चलतात तो भागी तो मनीस भागी तसल्यांच्या घरांत कितें आसतलें तोय देवबिरांतीन जियेता ताची बायली देवबिरांचीन जियेता तसल्याच्या घरा ताची पतीन तुझ्या घरा भितर तुझी पतीन फळादीक दाखवाली सर फळादीक दाखवली सारकी आज कितल्या तांच्यो पतीन दाखवल्यो सारकी फळादीक आज कितल्या जाणांच्यो पतीन्यो बायल्यो फळादीक जाल्यात म्हळ्यार दाखवाली बरी म्हळ्यार आत्मीक फळां दिवन आसात तुजी पतीन फळादी दाखवली सारकी तुझ्या मेजा भोवती तुझ्या मेजा भोवती तुझी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या आज सारकी आसात गे भुरगीं आवय बापाय सांगाता बसून जेवची सांगाता बसून मागची सांगाता बसून वावर करची सांगाता बसून हांसोन खेळचें आसात गी एक तांच्या रुमांत पयलीं आमकां रुमान आतलीं सक्कळ आतां म्हाका उडास आसा घराच्या आंगणांत तो सक्कड पोंतान आमी न्हिदोन आसतल्या कित्याक रुमान आतलीं आमच्या घरा तुज्या मेजा भोवती तुजीं भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या जैतुनाचे फांटे पळयल्या तेमी एव्हरग्रीन ऑलिव्ह ट्रीज जैतून म्हळ्यार ऑलिव्ह जैतुनाच्या फांट्या सारकी सर्वेस्पराक भियोन चलतल्यांक असलें बाग फावो तूं सरस्प्रा भियोन चलताय तुजी पतीन सरस्प्रा भियोन चलता तुजी भुरगीं सरस्प्रा भियोन चलतात तसल्यांक मात्र हें भाग फावो जातलें न्ही कोणायकी भियोन चलतलें असलें भाग फावो जातलें सियोनातावन तसल्यांचेर भाग फावो जातलें मात न्हू तसल्यांचेर सियोनातावन सियोन पर्वत म्हळ्यार खंयसर सरस्पर देव सिंहासनाचेर बसून आसा त्या सिंहासनातावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद सरस्पर तुजेर आशिर्वाद घालतलो जीनभर जेरुसलेमाचें बाग तुका पळोवंक एका घडयेक न्ही जीनभर हर एक दीस हर एक घडी हर एका जाग्यार हर एका वेळार सगळ्या तुज्या जिवितांत जेरुसलेमाचें भाग तुका पळोवंक मेळटलें आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक तुका फावो जावं इस्रायलाक शांती हांव सकाळीं शिकोवन आयकोन आसतना बाबा विक्रमाची पट्टी बसून बाबा मार्सेल आयलो ताजी पतीन आयली ती बसली मोदें एक चेर तांणी खाली दवरलें कदाळ ती सांगाता बसतात आज मोदें कदेल खाली दवरलें तांणी तो क्षण म्हज्या मतीक आयलें आज रजा तांच्या एकल्याच दुवेक मेलिटाक आनी आपल्या दुवेक मेलिटाक मोदें बसोन आवय आनी बापय थंय बसोन आसात ते गाय सगळें कुटाम म्हाका जीव भरलो यसली सन्निवेशां पळयतना एक आवय आयल्या बापय आयल्या आपल्याची दुयेंत तितकी वेळ जावं पुरो ताका आमच्या सांगाता बसयचें मोदें म्हणून जीव दाखलो तुमकां जावं पुरो हांव तांचें नांव काडटा थोड्या मोसोर जावं पुरो मोसोर जाल्यार व्हडली तुमी कायनाच्या संततीचे सांगूंक बेजार ना म्हाका बदलाक आमी संतोश पावाजे त्या कुटुंबाक पळोवन आमचें कुटुंब अशेंच कर सोमिया म्हणून मागा जाय आमकां हें भाग फावो कर सोमिया म्हणून तुमी मागा जाय न्ही बापय एका जाग्यार आवय आनी एका जाग्यार धूव आनी खंयच्या जाग्यार ते दळ मात्र म्हणयत आमी साक्ष दिता हांव भावार्थाक साक्ष दिता आमच्या कुटुंबाच्या एकवटाक साक्ष दिता आमी जेजू थंय एक म्हणून तें बेसांव आशिर्वाद तुमचेर घालतलो मुखार वाच सियोन आतां सरस्वती तुमचे आशिर्वाद घालो जीनभर जेरुसलेमाचें बाग तुका पळोवंक मेळो आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तसल्याक ताजें बरेंपण मात्र न्ही भुरग्यांचें बरेंपण तिसरी पिळगी पर्यंत पळोवंक तुका फावो जावं कितल्या जाणांक ह्या दिसांनी फावो जाता आपल्याच भुरग्यांचें बरेंपण पळोवंक तांकां फावो जायना कित्याक भुरगीं तांची खुशी करनासत तांच्या वाटेन चलोन आसात पण आमच्या आजेक भुरग्यांचें बरेंपण पळोवंक फावो जालें नात्रांचें बरेंपण पळोवंक फावो जालां आतां पाटी देखून अशें आमी
जोडीचे तर आशिर्वाद कितें करीचे तुमचे सगळे जिणेभर तुमची सगळी जिणे बरो सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भियोन चलशात जाल्यार एका घडयेक न्ही काल शुक्रार मात सरस्परा भियोवचे गंगा बेतां भायर गेल्ल्या उपरांत सरस्परा देगेन दोन संवसारी मनशांक मुखार धरचे न्ही हांगा शुक्रारच्या सणवारचे मुखार जेजू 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 भायर गेल्ल्या उपरांत संवसारी मनशाक जुजेक मुखार हाडचे न्ही तुका साबार जाणांक जेजू कडेन उलोवंक नाका जेजू कडेन उलयल्यार तांकां संतोश ना शांती समाधान संवसारी मनशा कडेन वरां गटल्यान उलोवन बसतात ते दोळमा संतोश पण हांव जेजू कितलो लागीं सरला तितलो हांव ह्या संवसाराक पयस सरला देखून म्हाका थोडे फावटी दिसाक एक फोन येना आनी देवाक अर्गां दिता हांव कोणाक फोन करून वचना पूण म्हाका एक फोन येना हे काम करतना येतली बिल्डिंगाचें काम करतना तूं कोण पळय डिपार्टमेंटाचें येतलें तें आतां बंद जालें आबा कित्याक म्हळ्यार साबार जाणांक नाजाल्यार ना मतीक समाधान ना हांगा येता तुमी बसले साबार जाणा आमी काल येता तेन्ना येताना पळयलें हांगा दनपारां इल्लो वेळ परतून गायन सुरू जावचें पयलें थोड्यांची मोबायल उंता आहलीं पळोवन उंतालीं पुसून उंता आहलीं बसून भितर हांव तेन्ना पास जालो म्हण तांकां खबर ना पूण म्हजे दोळे एकदम शार्प ती देवान दिश्ट दिल्या कितें करचें दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दी हे दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम कानांत म्हज्या उतरां घाल मनांत म्हज्या जानवाय घाल कानांत म्हज्या उतरां घाल मनांत म्हज्या जानवाय घाल कानांत म्हज्या उतरां घाल मनांत म्हज्या जानवाय घाल तो तुजे थंय येता जाल्यार ताजोच तुका चिंतना ताजोच तुका हुस्को ताजोच तुका मोग आज खाली म्हजे थंय जियेता म्हळ्यार जायना केदाळे चिंतना ताची तुजे थंय तो आसा जाल्यार तूं ताचे सो एकवटला जाल्यार कशी मोगाची इश्ट इश्टिण्यो ती तांचे विशयांत चिंतून आसतात सोम्या सो तो एकवट तुवें जोडला जाल्यार केदाळे सोम्याचें चिंतना मोना ती तस्सू काळजां ती तस्सू मात न्ही तुजी सेवाय ताजे खातीरच उर्बेची उमेदीची मोगाची सोसणिकाची मात न्ही दयाळ्याची मोवाळ्याची सेवाय ताजीच आनी अशें करीचे जाल्यार कितें करीचें मुखार आयका आनी ताचे सर उपादेश आनी कायदे पाळशात जाल्यार जेजून तूं म्हणा जो असो म्हणजे 14 तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात आनी तुमकां बापा लागीं हांव मागतलो आनी मजतदार दितलो आनी तो तुमचे सवय सदां काळ तो तुजे सवय म्हजे सवय सदां काळ आसता जाल्यार आमकां दूख आसा गे आमकां उपगोन आसा गे एकसुरपण आसा गे तुजे सवय तो ना देखून तुका उपगोण तुजे सवय ना देखून तुका निरासपण तुजे सवय ना देखून तुका दुसऱ्यांचो सांगात तूं आशेताय तुमकां बेजार जाता जावं पुरो हें सत कोडू सत बेस्टेंस म्हणचे न्ही एक सुरो हांव न्ही म्हणना नाकात तशें लाग एक सोरो आसल्यार पुरो सकाळीं दनपारां सांजेर मेळ्ळ्यार पुरो कोण एक सुरो न्ही एक सोरो पूण जेजूच्या एकवटांत आसल्यांक सोरो नाका आनी कितेंय नाका त्या खातीर सरस्वती कितें म्हणटा ताजे उपादेश तुमी पाळचे खातीर ताजे सर उपादेश आनी कायदे पाळशात जाल्यार तुमकां लांब आवक लाभतले कित्याक ना लांब आवक ह्या दिसांनी कित्याक आवक देवलां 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 कशें पळय भुमींत उदकाची झर देवल्या पयलें 100 फिटी 150 फिटी उदक मेळटालें बोरवेल काडल्या वय मू ताचे उपरांत 400 फिटींग गेले वय मू आतां 80 गेल्यार 800 गेल्यार मेळना 1000 200 1500 वय मू म्हळ्यार सर्त कितें हां 15 गेला वय मू हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर तुमकां लांब आवक लाभतले आतां हांव कित्याक तशेंच देवलां तशें म्हणटा आतां तो उडास काडलो आमकां ती वळख आसली एकली भयण थैमान म्हणली भयण आज तिजो अमेरिकांत
100th बर्थडे थैमान आंटी म्हणून 100th बर्थडे आमकां 100 सोड आमचे 50 क्रॉस जाला हांगा 20th आसल्यांक तुमचे 50 तुमी कंप्लीट करतात की म्हणल्यार सवाल तुमकां तुमी विचारा लांब भावक मेळटलें देवाचे कायदे पडल्यार देवाक मनवल्ली जिणी जियेल्यार आतां लांब भावक जियेल्यान कोण देव होत मनशां मात्र लांब भावक जियेल्यान भाव भयणी पातकी वेगी मेल्यात जीव घातकन मेल्यात या कोणाच्या हातांत मरून गेल्यात या कोणें तांकां लागड काडून गेल्यात या कितें वीख पिवन मेल्यात आनी कोणें कितें तांचे वायट सवय मेल्यात पिडा येवन मेल्यात खाली देवत मनशां म्हणजे कोण देव भिरांतीन जियेल्यांत देवाक मनवाची जिणी जियेल्यांत ती लांबाक जियेतात कित्याक कोण तांचो आसरो कोण तांचें बळ तांच्या कश्ट आखांता वेळार कोण तांकां देत दिता आदार दिता ल्हान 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 सताई देखून तुका लांबावक जाय देवाच्या हातांत पड 40 वर्सां तो सिंहासनाचेर बसलो कोण दावीद वय मग कित्याक साथ जालें ताका 40 वर्सां आपल्या परजेक इस्रायल परजेक ताणें एक राय जावन चलय जाल्यार कारण कितें सरस्पराच्या हातांत तो पडलो सरस्पराक ताणें सदांच ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो सरस्पराक तो मानवालो आज तुका बरी भलायकी जाय शांती समाधान जाय लांबावक जाय सुफळ जिणी जाय एकच सुवाट ताजे उपादेस तूं पाळ देखून इस्रायला आयक आनी ते पाळूंक सत राय गे आतां आयकल्या पावना भावान सांगलें देवाचे उतर आयकल्ल्या वरवीं कितें मेळटा संतोष मेळटा वय मू ना पाळिल्ल्या वरवीं सकड आयकतात म्हजी शिकोवण आमच्या हातूंत 20,000+ सबस्क्रायबर्स आसात सकड आयकतात पण सकड समाधान जोडिनात शांती जोडिनात संतोष जोडिनात कोण कोणाक ती लाभता देवाचे उतार दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवी सर्ग देवाचे उतार दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवी सर्गार पाळटेल्यांक देखून आयक आनी ते पाळूंक सत राय गे आनी पाळूंक सत राय गे देखून हांगा शिकोवन इतके आयकता आमी बऱ्यो लागतात आयकूंक जावं प्रभात जेरी चिल्ली तीक लागता विक्रमाची बरी लागता देखून सगळ्यांक बरें करून म्हणगी बरें करून तेल मालिश जालें आज हाच्या पयलीं सांगला न्ही म्हणजे सांगा एकलो आसलो फादर क्रिस्तू ताजी शिकोवन सगळ्यांक मसाज केल्ल्या बरी पूण फादर जेरीची इंजेक्शन दिल्ल्या बरी कितें करचें गो डॉक्टर येवन घालचीत ती थोडे फावटी लांब लांब येता सुवी न्ही थोड्या नर्सांनी इंजेक्शन दिल्लें कळना न्ही देखून भाव म्हणे आयकल्या पावना पाळचे खातीर अशें सर्वेस्परा तुज्या पुर्वजांच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण बसयल्ल्या दूद आनी मोव वाळटल्या देशांत तूं समृद्ध जातलो ताणें बसयल्लें तुवें जोडीचें जाल्यार ताजे उपादेस पाळ तितलेंच ताणें कितें वायट बसयलां की बरें बसयलां मुटविजीनी बसयल्या की लांब भावचे आसलें भलायकी बसयल्या की पिडा बसयल्या दुस्मान बसयल्या की ताजो सांगात बसयला ताणें बसयल्लें तुका लाभचे खातीर आतां तुज्या बापायन तुका बसयलां बरें करून शिकल्यार तुवें रँक काडल्यार तुका हांव हें करून दिता बसयलां वय म्हूण तुवें रँक काडिनातल्यार बसयल्लें दिता गे तो तें गोट्यांतल्या रँक मोस रँक येता न्ही तिका दिता हें समजता तुका आनी म्हाका आमकां तुजी खुशी पाळल्यार देखून देवान कितें बसयलां तें तुवें आनी आमी जोडी जाय जाल्यार ताजे कायदे हांवें तुवें आमी पाळीत जाय तें तुका मेळचे खातीर बसोवन तुज्या जिवितांत त्यो सुफळ जावचे खातीर एक कायदे तूं पाळ आनी तुमी संख्येन भोव चड वाडटल्यात पळय न्ही आज देवाचें उतार भाव भयणीनो आयकल्ल्या वरी संख्या वाडना भाऊ अँड्रूनी म्हाका तो व्हिडिओ धाडला आनी आमचो आनी एकलो अँड्रू कुलशेकर अँड्रूनी तोच व्हिडिओ म्हाका काल धाडला आमचो भाव सतीशा विशयांत सतीश कुमाराच्या विशयांत आतां ताजे विशयांत जायतो अपप्रचार जाता
कित्याक म्हळ्यार 20 कडेन ताणें ते कालवारी टेंपल म्हणून सुरू केलें एक एक कडेन लोक काही हजारांनी हजार थोडे कडेन लाखां वयर जमो जाता आनी म्हयन्याक 3000 लोक अनुभवतील लोक जेजूक वळखून क्रिस्तांच्या एकवटांत येता आतां आपा प्रचार जाता इल्लो ताज्या विशयांत टीव्हीच्यान अमेरिकाचे पयशे दिवन ताजे कडल्यान हांगा पळय इंडियांत आसलेल्या सगळ्यांकी मतांतरां करतात म्हणून देवाचे उतर कोणाकी मतांतरां करना मनसांतरां करता हांगा देवाचे उतर आयकून तुमी मतांतरां जातात गी सांगा तुमी तुमचो धर्म बदलितात की तुमची जिणी बदलितात ह्या संवसारी मनशाक सैतानाच्या पिळगेक तें समजना जायते कोणी आयकता आनी देवाचे उतर अशें आयकून रोड थंय धाकटीं धरलीं भुरगीं धरलीं युवक धरले युवा जाणां धरलीं सगळीं तांच्या दोळ्यांनी दुकां माळटात कित्याक तांची जिणी तशी आसली आतां नव्या जिविताक तांकां वाट जेजू दाखयतना तुमची जिणी सुफळ जावच्या खातीर हें पाळा म्हणटा देवाचे उतर मुखार आयका कितें पाळीजे आयक इस्रायेला सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव एकलोच तुजो म्हजो आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजान देखून आयका इल्लेशे मतीन चिंतून आयकून गेल्या पावना सगळ्या तुज्या काळजान केदें व्हडलें काळीज तुजें आसा त्या सगळ्या काळजांत पयलो स्थान मान ताका दी सगळ्या म्हज्या काळजान मोकरता जेजू सगळ्या म्हज्या मनान तुका आयकता सगळ्या म्हज्या सक्तेन नावाडटा तुका सगळ्या म्हज्या आत्म्यान वाकांता तुका सगळ्या म्हज्या काळजान तुजो मोग करता जेजू सगळ्या म्हज्या मनान तुका आयकता जेजू सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुका नावाडटा जेजू सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका वंदिता जेजू सगळ्या म्हज्या काळजान तुका वळखता आत्म्या सगळ्या म्हज्या मनान तुका आशेता आत्म्या सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुका दिन वाजता आत्म्या सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका आवडेता आत्म्या सगळ्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो आतां मनांत इल्ली जाणवय आसल्या पावना मागीर तुमकां त्या शास्त्राक जाणवय आसली मागीर तुमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकूंक मेळटलें शास्त्राक जाणवय आसली धर्मशास्त्राची पूण जेजूक जाणवय न्ही जेजूक सगळ्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत बापा असो एकवट आसलो जाणवय जाय तेंका आसा संवसारांत बायबल स्कॉलर्स कितले जाय तुका आनी म्हाका आमकां मनांत जाणवय आसल्या पावना भाव भयणीनो देवा विशयान सगळी जाणवय आसो न्ही तुज्या काळजांत त्या देवा थंय तुका मोग ना जाल्यार तुजी जाणवय उपकाराक येना देवा सगळ्या तुज्या काळजांत कोणी आसोन दीत वसोन दीत पयलो स्थान मान ताका पयलो जागो ताका पयलो उगडास ताचो सोर कितें म्हणटात स्वीट मेमोरीज म्हणटा आमी पुराय ताची उडोली भावान सांगलें न्ही गी विजयान सांगलें कोणें दिलां कोणें केलां कोणें हाडलां कोणें दवरलां कोणें आमकां हें फाव केलां हें चिंता सगळ्या तुज्या काळजान जेजू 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 सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुजो आत्मो कोणाक तुवें दिला हांवें हांगा वस्त्रेत्र वेळा सांगचें तुजो आत्मो देवाक जाय देवसाराक जाय कोणाक दिताय तें तुज्या हातांत आसा तुजो आत्मो देवाक जाय देवसाराक जाय दोगी राखोन आसा तुज्या आत्म्या खातीर कोणाक तूं दिताय तें देवाच्या हातांत ना देवसाराच्या हातांत ना तुज्या हातांत आसा जेजूच्या आत्म्याची परिक्षा जाली की ना लुकास वांजेल आनी आवास्वर 4 आनी वळ 8 आनी 9 गी कितें म्हणटा म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सकड तुजें जातलें आयका तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें तुजेंच जातलें हें सकड तुजें जातलें हांगा अर्थ कितें तुजो आत्मो म्हाका बेटय नमस्कार करचें म्हळ्यार कितें नमस्कार करचें म्हळ्यार स्वतान आनी आत्म्यान आराधन करचें म्हळ्यार कितें तुजो आत्मो तुवें ताका दिल्या तो कितें दिता तुका हे तुजेंच जातलें कितें सर तुजें जातलें पयली वळ ताच्या पयलींची वळ कितें सकट ताजें जातलें
ह्या संसाराची सर राज्य दाखोवन राज्यां तुझी जातली, हे सर्वस्व अधिकार अधिकार तुजो जातलो, तांचो वैभव वैभव तुजो जातलो. हांव तुका दिता. हें सकट तुका दिता. तुवें म्हाका कितें दिचें? तुजो आत्म दिलो की जेजून, दिलो की जेजून. तर तुवें तुजो आत्म कोणाक दिलाय? सगळ्या तुज्या आत्म्यान म्हळ्यार कीर्तन 103 न्ही आनी वळी कितें म्हणटा? Psalm 103 verse 1. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. मरी स्तुती गायन करतना कितें केलें? Luke chapter 1 verse 47. म्हजो जीव तुजो सगळो जीवस सर्वेस्पराची वडवीक घाता. आतां जीव खंय आसा? कुडींत खंय आसा? तुज्या आत्म्यांत आसा गी, काळजांत आसा. काळीज टप्प जाल्यार तूं पट्ट. म्हजो जीव सगळें म्हणजे काळीज उल्हासान भरला. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आनी म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारुकाताई संतोषान उरता. तुजो आत्मो कोणा थंय संतोषता? तुजो आनी म्हजो आत्मो कोणा थंय संतोषता? आमकां आतां विचारया. एक नांव जोडल्यार संतोषता गी, कोणें शबासकी दिल्यार संतोषता गी, कितें आज बरें आयको मेळ्ळ्यार संतोषता गी, हाका मेळ्ळ्यार ताका मेळ्ळ्यार संतोषता गी, हें केल्यार तें केल्यार संतोषता गी, हें पळयल्यार तें पळयल्यार संतोषता गी. सगळ्या तुज्या आत्म्यान म्हणटाना आत्म्यांत थंय भोगा जाय. जेजून सप्राराक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक आस? तुजो आत्म उल्हास बरी, संतोष बरेत. देखून सगळ्या तुज्या मनान म्हळ्यार सारकी जाणवाय. भार जाणांक ना देवा विशयान तांकां जाणवाय ना. कालच्या शिकवण्यात सांगलें न्ही त्या भावाक सायन्साची जाणवाय आसा, देखून सायन्सच सत म्हणटा. देवाची जाणवाय ताका आसली जाल्यार, पयस पुस्तकाची जाणवाय ताका आसली जाल्यार आमचे बरी तोय ह्या सताक साक्ष दितो आसलो. देखून आज पयलें जाणान जा देवाक तुज्या. म्हजी पयली शिकवण कितें जावन आसा? जाणान जा मनशा देवाक तुज्या, स्वर्गानी संवसाराचो तो राजा, ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका, ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदी. हांगा म्हाकाच जो आसा तसो हांव म्हणल्यार खऱ्या निजा देवाची म्हाका जाणवाय नातली जाल्यार हांव तुमकां दिवंक शकतो न्ही? सांगा. त्या खऱ्या निजा देवाचो म्हाका खरो मोग नातलो जाल्यार ताची सेवा करूंक शकता न्ही आमी दिसरात? केल्यार ती कितें म्हणटात? आर्टिफिशियल, सुपरफिशियल म्हणटा आमी. ती बाळवाना, सटकार उरना. तातूंत कोणाक फायदो ना. दितल्याकी फायदो ना, आयकतल्यांकी फायदो ना. तसली शिकोवन ते सगळ्या तुज्या मना म्हळ्यार संपूर्ण जाणवाय, सताची जाणवाय देवा विशयांत तुका कळीच जाय. देखून देवाच्या उतरा मुखांत तें तुमकां हांगा कळीच जाता. कळीच जाल्या उपरांत, सत कळीच जाल्या उपरांत तुजें काळीज ताका आश येता. काळीज म्हजें तानेलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका, काळीज म्हजें तानेलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. ये तूं सौम्या ये तूं धन्या, पावय म्हाका त्या सर्सनीच्या सुका. ये तूं धन्या ये तूं सौम्या, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका. काळीज म्हजें तानेलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका. मात्र न्ही खरेंच तुका देवाची खरी जाणवाय आसा जाल्यार तुजो वावर कोणा खातीर, तुजी सेवा कोणा खातीर? सांगा. काल तुमी आयकलें म्हणून देव सेवकांचेर एकलो दूत कितें मारून गुशी व्हरता? कित्याक? कोणाचेर? देवाची सेवा करची जाल्यार सगळ्या सक्तीन कर. म्हाका ड्युटी घाल्या, देखून हांव युनिफॉर्म घाल न्ही, इल्ली ड्युटी करता म्हणून ब्युटी दाखयनाका. बेजार करनाकात. ही सेवा करूंक एक अवकाश दाविदान म्हणल्या बरी. सरस्वतीच्या घरांत ताज्या उंबरार म्हाका उबें रावंक फावो जाल्यार हे म्हजें भाग म्हूण हांव चिंता म्हणलो. देखून खंयचीय सेवा करूं धांवन देवाचें उतार दिवंक हांगा. देखून देवाचें उतार दितले भाव उर्बेन दितात. कित्याक? तेंच जाय की नाका म्हाका दिवंक आसा म्हणून कितें इल्लें दिल्यार सगळ्या सक्तेन सेवा जायना. म्हाका हांगा गायन करूंक आसा, कितें करया, आयल्यात न्ही बसल्यात न्ही तांकां इल्लें आयकया, तांच्या कानांत इल्लीं फुलां घालया म्हणून सेवा जायना. उर्बेन धांवनीची.
कशें पळय एक रजा मेळ्ळी हाका वडोलच्या शिकोनीक वेलिनाक एक रजा मेळ्ळी काल आनी आज फाल्यां तो रजा ना ताका तो अवकाश मेळ्ळो म्हणटना तुमी केदाळे वाचतात न्ही म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो म्हाका वचूंक दिया की तशेंच एक अवकाश मेळ्ळो असली उर्बा भाव भयणी आमच्या ते वाडाचे आनी सडाचे सगळ्या तुज्या सक्तेन म्हळ्यार तशें कितली सकत तुका आसा आतां 60 जाता म्हणटा म्हाका सकत आसा इल्ली उर्बा आसा आनी एक 10 वर्सां पर्यंत आसाय तें करूंक जाता अशी मीस कांय बेटो हांगा बसूंक पुरो शिकोवन तुमकां दुसरें दिवंक पुरो आराधनी हांगा दवर न्हू हांव बसूंक पुरो हेर येवन तुमकां चलोवन व्हरूंक पुरो पूण आतां पोरा तुमच्या कडल्यान करिल्लें म्हणून खाता हाका कितें हांगा बसूंक हाडला गे हांगा बसून खाता म्हणून खात BBC कन आसा बसून भोंवून खाता म्हणून कितें सांगचें म्हळ्यार भाव भयणीनो समजून घेया काल एक उतरान मात्र आय लव यू जीजस म्हळ्यार पावना सगळ्या मनांत जेजूची सगळी तुका स्वताची जानवाय आसूंक जाय तुज्या काळजांत जेजूचो खरो मोग आसूंक जाय महात्मे तुजो आत्म संपूर्ण ताका विश्वासी रावल्लो प्रामाणीकपणान ताका समर्पीत जाल्लो आसूंक जाय महात्मे सगळी तुजी सकत तुमचे कुडीची कितें भलायकी आसा देवान दिल्लें देणी आसात त्या सेवे खातीर तुवें वापरूंक जाय आनी हें केदाळा जाता मुखार सांगता देवाचे उतार खंय एक शिकोण आयकल्ल्या वरवीं न्ही परत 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 देवाचे उतार आयकल्ल्या वरवीं वाचल्ल्या वरवीं समजल्ल्या वरवीं ते पळयल्ल्या वरवीं तुका त्या देवाच्या उतरान तुका परत परत उगडास हाडलेल्या वरवीं म्हणटा देवाचेंच उतार आयका मुखार ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजांत कणसून दवर देखून ही उतरां काळजांत दवर आज खाली एक शिकोवन दिली आयकोन मागीर वाऱ्यार सोडचें न्ही हे परत परत तुज्या काळजांत ती कणसून दवर बाळगून दवर तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग आतां साबार जाणांनी तो आयकलो पाद्र्यापी म्हणटा हाव इज इट पॉसिबल फादर जेरी दॅट यू आर गिविंग वर्ड ऑफ गॉड लायक दॅट अँड कोटेशन्स कम जस्ट वन बाय वन कित्याक तुमकां सांगून हांव आसा देखून आज म्हाका बरोवनाची गरज पडना देवाच्या उतरान देवाची जाणूय हांवें जोडुल्ली हांवें म्हाकाच दवरिनासतना फाटल्या 30 वर्सांत हांव दिवनूच गेलां सांगूनच गेलां तुमकां दीस आनी रात म्हणल्यार बरी तुमच्या भुरग्यांक ती परत परत सांग देवाचे उतार कांय परणे जायना जाता सांगा देवाचे उतार परणे जाता देवाचे उतार सदांच नवे उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उर्जीत उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गींचे उतार सस्नाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गींचे उदकांतच आसल्या मासलेक उपयोग शिकोवची गरज आसा सांगा उदकांतच आसल्या मासलेक उपयोग शिकोवची गरज आसा वाऱ्यार तूं उबोवन आसल्या सुकण्याक उबोवंक शिकोवची गरज आसा देखून जे मोगान तूं आसाय उदकांत आसल्या मासले बरी आसायचे तुवें वाऱ्यार उपच्या सुकण्या बरी आसायचे हळू कांय कश्ट नात तदाळा सगळ्या मनां सगळ्या सक्त्यान सगळ्या काळजान सगळ्या आत्म्यान तुवें ताजो मोग केल्ल्या बरी ही उतरां तुवें काली आयकल्या पावना थंय तुज्या भुरग्यांक परत परत सांग तूं घरान बसून आसतना तेंच उलय वा वाटेर चलोवन आसतना ते मोवसाच्या वाटेर ते दोग शीस कोण्या विशांत उलोवन गेले जेजुशांत उलोवन गेले वाटेर आसतना पयनार आसतना तूं न्हिदताना तेंच परत परत उडास कर वा उठताना उडास कर ती तांकां सांग ना कोणी मेळ्ळ्यार सांग हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलो एक व्हिडिओ आसा हांव ते भायल्या गांवचो थंयसर तो 1 वर्स फ्रॉम बायबल अँड $10 म्हणटा एकल्याक येना तेन्ना तूं मुस्लिमांच्या जागी सरता 1 वर्स फ्रॉम कोरान पट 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 करून सांगून येतात ते बरे $. मेळ्ळा तांकां क्रिस्तांव आसात नांवां ती कितें एकच एक वर्स एकच एक पवित्र पुस्तकांतले वाक्य तांकां येना डोंट नो
आज कितलीं वाक्यां तुका येतात म्हणून अर्थ न्ही. तुवें तें तुजें जिवीत केलां जाल्यार तुवें उडास करची गरज ना. तें तुजें जिवीत तुज्या मुखार आसा. तुवें उस्वास काडिल्ल्या बरी. उस्वास काडटना चिंतून काडटाय गी, सोदून काडटाय गी, सुंपून काडटाय गी, सांगा. तूं बाबा बहिणी न्हू तशें आसा जे परत्यान सांग. ती तुज्या हाताक एक कुणा कशी बांद. साबार जाणांक कुमगार घेवन घेतात. बेजार जाता तूं म्हाका पळयतना. फोन नंबर आसता थोड्यांच्या हातार आनी थोड्यांनी हार्ट डिजायन करतना ते बाण घाल्लें आसता तांची कर्मांगी म्हणून. आनी म्हाका भोवशा हातार कुमगार घेवन कोणी येना म्हणून भोवशा करतात म्हळ्यार हात पळयता न्ही हांव म्हणून. कळ्ळें पेन तुका दिलां हातार बरोवंक काल कोणाचे नंबर बरोवंक गे ह्या कोण कितें एक चित्र सोडून. आजकालच्या युवाजांच्या आतांनी पळया तांचे कालें कोणाचें नांव गी कालें बरयल्लें आसता. टॅटू केल्लें आसता. सगळे हिरो हिरोईनाचे आनी पोरांचे खंय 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 गोमटेर खंय आनी खंय हातार खंय आनी खंय बाबा बाबा. हांगा देवाचें उतार तुका सांगता तें तुज्या हातार बरयल्लें आसूं. कित्याक कित्याक आयजा 49:15 कितें म्हणटा. तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवेचेर हांवें खांतयलां म्हणटा. कित्याक ताळवेचेर ऐका आयजा 49:15 पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्यांचेर बरयलां. हाताच्या ताळव्याचेर कित्याक तुज्या दोळ्याक म्हाका सदांच आसता काले आरसो गी आत आरसो मागीर पयस आसता. तुज्या दोळ्याक म्हाका केदाळे देखून तुज्या हातांचेर बरें म्हळ्यार परत परत उडास काडूंक तुज्या उडासा काडूंक तुज्या हाताचेर तूं बरें. आनी तुज्या कपालाचेर एक श्रृंगार कसो कळाय. देवाचें उतार जावन दी तुज्या कपालाचेर श्रृंगार. हांव सबारपट्यांक पळयलां हांगा ओरिसा गेल्ल्या वेळार MP गेल्ल्या वेळार थंय थोडे म्हयने मिसा वावरांत हांव गेल्ल्या वेळार त्या आदिवासीच्या कपालांचेर कुरीस आसता. हांव तूं गेल्लो न्ही. सिनीच्या बुधवारा गेल्लो कुरीस न्ही. खांत येयल्लो कुरीस. सबार जाण स्त्रियांच्या तशेंच दादल्यांच्या तांच्या कपालाचेर कुरीस आसता. अर्थ कितें. आतां कुर्साचो गुर्त अर्थ कितें. कोणाक तूं समर्पीत जालाय. काली बाबान सांगलें न्ही ताणें एक तुगू दिवपा तें पळयलें कळ्ळें एक कुरीस आसा आनी एका सायडीन आनी कितें आसा हें आसा वयमू. पूण एका कुर्साचो अर्थ कितें. ह्या कुर्साचो गुर्त करच्यांत अर्थ कितें. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या मनशांत अर्थ कितें. तूं कोणाक वळखालाय म्हणलो अर्थ. बापाक वळखालाय पुताक वळखालाय पवित्र आत्म्या वळखून बापा पुता पवित्र आत्म्या एक वडान तूं आसाय म्हण वयमू. तो फुटबॉल प्लेयर ताचें नांव विसरलो हांव. तो विडियो म्हाका इल्लो. ताणें खाली खेळच्या पयलें फुटबॉल प्लेयर न्ही सॉरी हें कालें म्हणटा बॉक्सर. ताणें त्या रिंगा भितर येच्या पयलें ताणें खाली कुर्साचो गुर्त काडल्या ताका ऑलिंपिक्सांत भायर घाल्लो. जाल्यार तो म्हणटा ताच्या साक्षेंत म्हाका ताणें खेळोंक सोडिना जाल्यार ही म्हज्या जेजून म्हाका वर्ल्डांत 3 फावटी म्हाका वर्ल्डांत चॅम्पियन केला. मात न्ही सगळ्यांत कॉन्टिनेंटांत जबार फावटी म्हाका चॅम्पियन केला म्हणून तो बरी साक्ष दिता. त्या ऑलिंपिक्सांत म्हाका कुर्साचो गुट काडिल्ल्या खातीर म्हाका ताणें भायर दवरलो. पूण म्हज्या जेजून तो म्हणटा म्हज्या जेजून म्हाका सगळ्या संवसारांतच इतले फावटी म्हाका चॅम्पियन केला म्हणटात. तुमी जाणा न्ही ब्रेजील आसा तो नेमार गी ताजें नांव नेमार जुनियर गी. ताणें हांगा बेल्टच घाल्लें जिजस म्हणून आनी तो फुटबॉल खेळटालो. खंय खंय आसलें फुटबॉल वर्ल्ड कप दोहा काटारांत आसलें ब्रेजिलान न्ही. ब्रेजिलाचो प्लेयर तो ब्रेजिलाचो प्लेयर पूण खेळटालो दोहा कातारांत. फिफा वर्ल्ड कप जाल्ल्या वेळार 2 वर्सां पयलीं 3 वर्सां पयलीं. पूण ताज्या माथ्यार ताणें एक तें रिब्बान बांदिल्लें आनी तातूंत बरोवन आसलें कितें नांव जिजस. कोणी म्हणटलें कितें म्हणून ती कोणाक साक्ष आतां बरें इल्लें आसतना तो जेजूस जाता म्हणून न्ही. ताणें जेजूक तितलो धरला न्हेसला म्हणलो अर्थ. देखून तूं देवाच्या तुमच्या कपालाचेर एक गुर्त तसो आसूं. तुज्या घरच्या दरवंताचेर आनी शहराच्या दरवट्याचेर ती बरोवन घाल. घरच्या दरवट्याचेर जावं दी गेटीचेर जावं दी ह्या हाचेर बरोवन घाल. कित्याक तुका परत परत उडासा काडचे खातीर. आतां शालोम म्हणून घालें तुका ताजो अर्थ कळ्ळी जाल्यार शालोम म्हळ्यार कितें शांती. कोणा जावन येता
आता एक वर्ड सूत्र म्हणटा आमी त्या सुत्रांत तुवें हाका मूला सुत्राक वसाजे शांती दिता कोण लव पॅराडायज म्हणजे ती तुजी संवसारी रितीन लव पॅराडायज जाल्यार मागीर तुजें पुरें गेलें तें पूण लाव म्हणटाना कोण मोग देव मोग खरो मोग कोण दाखयता खंय तो येता त्यो खंयच्याय की धर तर तूं जेजूच्या एकवटांत आसा ताका बायलो एक गुर्त आसा पुता तो कोणाचो डाडा हांव जेजूचो बाळा तो कोणाचें मम्मी हांव सोम्याचें देखून आज जस्ट थोडे संकेत नाजाल्यार कितें सांगता देवाचें उतर आतां फादर जेरी सांगता म्हणा नाका तो आतांचेर तुमी घाला बरया कपालाचेर तुमी गुर्त करा देवाचें उतर सांगता कपालाचो एक गुर्त तसो श्रृंगार कसोम ओमकाळाय तुझ्या घरच्या दरवंताचेर आनी शहराच्या दरवट्याचेर ती बरोवन घाल पयल्या रेतीर मंदिरांत हांव तुमकां सांगता पयल्या रेतीर मंदिरांत हायवे महाराष्ट्र हैदराबाद हायवेक लागूनच आसा कशें आतां आमचें तें वयलें रेस्टॉरंट पळय हांगा SH70 स्टेट हायवे 70 लागून आसा तशें आमचें पयलें रेतीर मंदिर हायवेक लागून आसा आनी बरी 1 एकरो जागो आनी रोडाक ओणत करून रोडाच्या भायल्या नांवां आसतना थंय पुराय तेलुगू भाशेंत आमी देवाचें उतारच बरें कडेन बऱ्या पेंटरा काडलें आनी तेंचे बसार येतले हाजेर येतले कारार येतले सगळे वाचून तेतले तांच्या मोतींत आसोवन या उरोवन ते आमकां पडून वचना कोणाक तरी खंडीत आतां ही एडवर्टायजमेंट कित्याक परत्यान आतां घाल्ली परत्यान कित्याक घालतात कित्याक सांगा तुमी एडवर्टायजमेंट कित्याक येतात तुमकां टीव्ही पळयतना सिरियल पळयतना या फिल्म पळयतना या मॅच पळय कित्याक येतात तुमच्या मोतींत तें प्रॉडक्ट खासा जाय म्हणून वय की न्ही नाजाल्यार इतलो करोडांचो खर्च कित्याक एडवर्टायजमेंट देखून हांगा देवाचे उतार तसलो प्रभाव परिणाम तुजेर घालता भाव भयणीनो देखून हांवें तुमकां जायते वेळ सांगलां हांगा वस्त रेत्र वेळार हांव कड्डाय करता हांगा हांव शिकोवन दितना मिसाच्या वेळार तुमचें पवित्र पुस्तक हातीन घेया हांगा देवाचें उतार हांव वाचतना तुमी थंय पवित्र पुस्तक हातान घेवन वाचा म्हणचें कित्याक म्हळ्यार आतां पवित्र पुस्तक तुमी हातान धरलेल्या वेळार तुमचे हात स्पर्श आसा वय मू दोळे पळयतात वय मू कान आयकतात वय मू तांतलो स्वाद कितें आसा तुमी सांगतात वय की न्ही ना गे चाखोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधूर बोरी कबार गोड सांताची ती कितली रुचीक नाखे दीस खंयच्याय जाग कितें आसा कोण पळयची साकोण पळय म्हळ्यार लेवून पळोवचें न्ही देवाचें उतर आमी कोणी वाचतना आमची दिश्ट थंय आसा जाल्यार कान बरें चित दितात जाल्यार तांतू आसलो स्वाद तांतू आसली जानवाय तांतू आसलें सक्कड जिवीत आमचे भितर आमी स्विकार करता जाल्यार सभाजन बसतात आनी हात बांदून आयकतात ताजो प्रभाव परिणाम तुमचेर पडना वैगिनिंगी पळया हाचे उपरांत हांव आतां येता तेन्ना पळयलें थोडे भाव आसात हरजी पवित्र पुस्तकी आसा नोटबुकी आसा पेन्नी आसा दिल्ले सक्कड पवित्र पुस्तकांतलें कोटेशन तरी बरोवन दवरल्यात कित्याक घरा वचून परत्यान वाचूंक परत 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 ऐका परत परत सांगा परत परत ताजो उडास काडा कितें जाता ते दळा निमाणे तुझ्या घरच्या दरवंताचेर आनी शहराच्या दरवटेचेर ती बरोवन घाल कित्याक देवाच्या उतरांत कितें आसा देवाच्या उतरांत कितें आसा देवूच आसा भाव भयणीनो आनी देवूच आसा म्हणटना देवाक कितें संबंद जाल्लें आसा तें सगळें आसा जोंस म्हणजे लावस्वरी एक वळी एक वय मो आदी म्हाका कितें जालें वेळा काळा पयलें शब्द आसलो देवा सवें तो शब्द सदांच आसलो तो शब्द देवूच जावन आसलो शब्दा रुपार देव आमचो तर देवाचें सारकें स्वरूप व्यक्तित्व संपूर्ण खंयसर आसा देवाच्या उतरांत आसा तेंचो देवाचें उतर तुजें थंय मनीस जाताल्या देवाच्या उतरांत आसलो तो सगळो देवाचें व्यक्तित्व स्वभाव आनी तांतू आसले सकट तुजे थंय भितर येता शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें तर जेजू कितें उणें आयलें की बापा तें आसलें सगळें आयलें सांगा सगळें आयलें कुरपा देवान आयली वय मू कुरपेन बरलो सतान बरलो म्हणटा देवाचें उतर जुवांस म्हणजे लावस्वरी 1:14 आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो कुरपेन आनी सतान भरलो सतान भरलो देवाचें उतर तूं जितलें तुजें करून घेता तितली कुरपा तूं जोडताय तितलें सत तूं जाणा जाताय तितली सकत तूं आपणायताय तितली जानवाय तुका लाभता तितलो संतोष उपजाता
तितले खाकलो तूं जोडताय देखून बाबून देवाचें उतार आयकून तो आज आमी कितलें जाल्यार हळू जाल्या मात्रेनी आमी कितें जालें आज सुटका सोडवून म्हळ्यार अशी सुटका म्हळ्यार कालें सुटोवन वेचें सोडून वेचें तुका कितें बांदून दवरलां तुजें तें आसलें भें कितें वेचें सोडून वेचें हय सुटका म्हळ्यार कितें पयर एक व्हिडिओ पळयलो हांवें केरळांत आनी तामिळनाडांत लुंगी कित्याक बांदतात गी म्हणून एकलो विचारता केरळांत आनी तामिळनाडू लुंगी कित्याक बांदतात लुंगी कित्याक बांदतात म्हाका जाप ना तो तूं सांगता मागीर सकला पडून वचो म्हणून कितें म्हूण सकला अरे आतां देवाचें उतर कित्याक वासीचें आतां लुंगी बांदतात कित्याक सकला पडून वचो वय मू आतां देवाचें उतर हांवें तुवें कित्याक वासीचें आमी सकला पडून वचो म्हणून खंय सकला सकला म्हळ्यार खंय गुलामपणांत पातकांत वायटांत कोट्यापणांत दरम्यान काल म्हणटात नालिसायंत आनी सगळ्यांत देवाचें उतार तुका सकला पडाचें करता की उठाचें करता आतां तुमी सकला हांव आनी तूं आमी सकयल सकला पडोन आसा उठय लागवणे उठय म्हाका सोमिया हात म्हजो धन उठय उठय म्हाका सोमिया हात म्हजो धन उठय पातकांतल्या म्हणटालो म्हाका कोणें उठयलां देवाचें उतरां मारी पात जेजून तुका आनी म्हाका आमकां उठयलां देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां मेळूंक नातलें जाल्यार ती जानवाय तुवें आनी आमी आपणावंक नातलें जाल्यार आज आमी उठती नासलें पडोवन आसत्या देखून आतां तेंच जेजूय सांगता ये सर उपादेसां प्रास वर्तो उपादेस हो म्हणटा जेजू आयका आयच्या शुभ वर्तमान मार्काचो शुभ वर्तमान आनी आवसवर 12:28-34 सर तुमकां ह्या विशयांत परत गुणायन जानवाय दिवची गरज ना कित्याक जें कितें द्वितीय नियमांत आमकां आयकोंक मेळ्ळें तेंच परत आमकां आयकोंक मेळटा जेजू तावन आयका वर्तो उपादेस वडलो हांवें तुमकां ल्हानशें एक दाखलो दिलो न्ही हू इज द स्ट्रॉंगेस्ट बलिश्ट कोण मोरान गी मोरान धरणीक शेवटोन उठुल्लो जिवन जाल्लो महिमेवन जाल्लो जैतेवन जाल्लो जेजू तो दिता तुका आनी म्हाका आमकां वर्तो उपादेस कशें देव वर्तो म्हणून वडोले सांगलें बाबान न्ही तशें आतां जेजू सांगता आयका वर्तो उपादेस खंयचो शास्त्रामदलो एकलो जेजू सादुसेवा लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवनासलो जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर उपादेसा भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो ताका कळीत ना गे शास्त्र्याक कळीत आसा की ना जाल्यार जेजूक पारखुंच्या खातीर ताका धर्मशास्त्र कळीत आसा कोणाक शास्त्री म्हणटा शास्त्रांत प्रवीण आतां सावल आसलो कितें जावन आसलो पावल जावचे पयलें धर्मशास्त्रांत तो प्रवीण आसलो वय मू धर्मशास्त्राची ताका जानवाय पूण जेजूची जानवाय ताका सभा जाणांक धर्मशास्त्राची जानवाय आसा पूण जेजूची वळख ना हांवें तुमकां एपडी एक दाखलो दिल्लो एकलो बरो गायक म्हळ्यार गावपी बरो ताळो आसा ताका वेदीचे लोक हजारांनी लोक आसा आनी वो येवन गायता कीर्तन 23 स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका बरो ताळो मधुर ताळो बरें करून हें केलें आनी लोक पुरो ताळयो पेट्टा उपरांत हाजें जाल्ल्या उपरांत लोकांच्यो ताळयो आनी परत जाल्ल्या उपरांत एकलो म्हातारो प्रायवंत येता आनी तो म्हणटा म्हाकाय एक गायन करूंक जाय कशें काल पळय आमचो भाव आयिल्लो शारान आयिल्लो मागीर ताचे पयलीं आमचें धाकटें बाळू कोण रेचेर आयिल्लें तशें आयलो वयर म्हातारो आतां वो म्हातारो घालून सिंग करता म्हणटा ताणें सिंग करून सुरू केलें ताणें सिंग केलें कितें कीर्तन 23 पूण तो सिंग करतना अशें सिंग करतना निशब्द तें ना ताळयो ना आवाज कशें म्हळ्यार तुमी बाबा विक्रमाची शिकोवण आयकोन आशिल्ल्यात तशें आवाज येना कांय ना थंड शांत तशें मात्र न्ही वो गायन करता करता करतना हर एकल्याच्या दोळ्यांत दुकान देंवली तुका देंवता निमाण्याचें गायन केल्ल्या उपरांत वो पाटी वेतना विचारलें तुवें गायलें तेंच कीर्तन 23 ताणें गायलें
हें कीर्तन 23. पूण तो गायतना सकड लोक उसांबळ जाल्या बरी ताळयो पेट्टलो आनी काले बोब मारतलो. पूण तूं गायतना सकड निशब्द जाले आनी तांच्या दोळ्यांत दुकां येतलीं. हें कशें कित्याक म्हणून ताका त्या प्रायमंत भावान सांगलें, ही नोज द साम, आय नो द सामिस्ट म्हणालो. ताका खाली कंतार येता, म्हाका हांव तो कंतार जाणा, हांव म्हज्या सरस्पराक जाणा म्हणालो. समजायचें तुमकां, कंतार आमकां मस्त येतात, कंतारां ताळो आसात म्हूण म्हणटात, पूण काळजाच्या गुंड्या येता खऱ्या मोगान ती येतात गे. तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता. हातांनी सदां तुज्या पांयां तळ्यार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सोसो अशें आतां हें गायन वय मू सगळ्यांनी गायलें. आतां नियाळ करा, खरेंच आमी जेसो मोग करता गी, ताच्या वाट्यान आमी चलता गी, ताच्या पांयां तळ आमी रावता गी, आमकां दिल्ल्या देण्या आमकां ताजी आमी खरी सेवा करता गी. खरेंच चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगणांनी ताका आमी महिमा दिता गी. त्या दाळ आमी म्हणयत, म्हाका कंतार कळीत आसा न्ही, म्हाका म्हजो सोमी कळीत आसा. त्या सोम्या खातीर हांव गायतां, त्या सोम्याची सेवा हांव करतां, सोम्याची वडवीक हांव उलयतां, म्हज्या जेजूक हांव प्रगट करतां. आज भाव म्हयने अशें अशें तुजें थंय तूं खरो मोग उपजा जाय. त्या दाळ मात्र आमी म्हणयत ना, शास्त्रा बरी आमकां खाली नॉलेज आसा, खाली जाणवाय आसा, पूण आमी सोम्याच्या देवाच्या एकवटांत ना तर कांय फायदो ना. ऐका मुखार. जेसून ताका जाप दिली, पयलो उपादेस हो, आयक तूं इस्रायला, सर्वेस्परामचो देव, तो एकलोच धनी. जेजून तेंच सांगलें द्वितीय नियमांत, जें कितें सरस्परा देवान सांगलें इस्रायल प्रजेक, तेंच जेजून सांगलें, आयक तूं इस्रायला, सरस्परामचो देव एकलोच तो धनी. सगळ्या तुज्या काळजान, जेजू तेंच सांगता, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी तुज्या सगळ्या सत्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचोय तुवें मोग करचो. आतां तो शास्त्र कितें म्हणटा, हांचे प्रासवर तो उपादेस दुसरो तो उपादेस. देखून पयलें देवाचो मोग करूंक शिकात, नाजाल्यार आमकां पेल्याचो मोग करूंक जायना. साबार जावन म्हणूंक पुरो देवाक वळखना जाल्यार न्ही पेल्याचो मोग केल्या देवाचो मोग केल्या बरें ना. तो स्वार्थी मोग जाता साबार जाणांक. हांव सेवा करता, हांव काल म्हणटात हांव ताका गरजान पावता, हांव समाज सेवा करता, सुमार जाण आसात देवाक वळखनातले समाज सेवाक. पण निमाणें कितें तुमकां समजाचें, ते समाज सेवा करचे ते देव जाल्यात, कोणाची सेवा तांणी केल्या तांची. पूण कोणाक खरो देवाचो मोग कितें म्हूण कळ्ळा, देवाच्या मोगा खातीर मदर तेरेसाची सेवा, समाज सेवा न्ही ती खरी सेवा, खऱ्या देवाक वळखून निजा देवाक वळखून तिणें केल्ली सेवा. समाज जाण आसात आश्रय सोलोवचे, कोणी चलयत, पूण जेच्या मोगा खातीर देवाक मानवाची सेवा. कित्याक एफेस 11 पयल्या पत्रां 5:10 कितें म्हणटा, तुजी म्हजी आमची कोणाची ती सेवा जावं दी. कितें जायची, एफिशियन चॅप्टर 5:10, सोम्या कितें मानवता तें सोदून काडूंक शिका. खरो मोग सोम्याचो आसा जाल्यार सोम्या खातीर वत्याग. एक नाय म्हणलें, मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या कुर्साक, संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी, पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूंक म्हाका, खरो मोग म्हणटा त्याग आसाची, संवसाराचो त्याग, इश्टगतीचो त्याग, महादेंची जो कितें मानवान ताजो हरेकाचो त्याग. उडयली भावान कितली बरी शिकोवन दिली. अधर्म्यांतावन, पातक्यांतावन, नश्ट्यांतावन, कोणजेचे एकवटान ना तांचे तावन, जावं पुरो तसो तुजो भाव हे तुजो घोव म्हूण संवसार रितीन उलय नाका म्हणना, तांची सेवा करनाका म्हणना, पूण तांकां देवाचो स्थान मान दिनाका.
पयलो उपादेश सोदतो सगळ्या काळजां सगळ्या मनां सगळ्या सक्त्यान सगळ्या आत्म्यान कोणा समोर करचो देवाचो. दुसरो तुजो केल्ल्या बरी तितलोच तुजो कितलो मोग करता तितलोच कर, चड करूंक वचनाका. आतां तुजो तूं मोग करतले हर एकल्याचो त्याच प्रमाणे तुवें मोग केल्यार सांगा तुमी म्हाका आसा की वो म्हाका नंबर 1 वो म्हाका नंबर 2 आसा की सकड एकच. तुजो कितलो करता तितलोच कर, चड करूंक वचनाका. चड केल्यार मागीर मार्क अशी चड मोग करून तूं मार केल्या जायत त्यांनी. तुजो कितलो मोग आसा तुका तितलो सेरांसोय मोग कर. आनी हाजे वयल्यान व्हरतो उपादेश ना. तो वळतो शास्त्री जेसू लागीं म्हणालो, मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें, देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना हें सत. सगळ्या काळजान पळय शास्त्री कितें उलयता ताका जाणवाय आसा शास्त्राची देखून उलयता हें सत. सोम्या करेक्ट आन्सर 100 मार्क्स म्हणालो शास्त्री कोणाक आका खाली नॉलेज आसा शास्त्र्याक पूण जेजूक संबंध आसा. सगळ्या काळजान मनान सक्त्यान आत्म्यान कोणाक सोमे संबंध जो आसा तो हांव म्हणल्यार देवा सोमे संबंध. शास्त्राक संबंध नातलो जाणवाय मात्र आसली. म्हणटा करेक्ट सांगलें सारकें सांगलें 100 तुका म्हणून. ताणें सांगलें देखून जेजूनी सांगलें तें सारकें देखून ताका कळ्ळें देखून जेजू कितें म्हणटा ताची जाणटिकायेची जाप आयकून जाणटिकायेची जाप जाणवायेची जाप ताची भावार्थाची जाप न्ही. ह्या शास्त्राची जाप जाणटिकायेची जाप. तशें सबार जाणां तुमी पळयतात इगर्जेनी बायबल क्विज आसा आमकां थोडे फावटी फोन करतात बाबा फादर ह्या सवालाची जाप दिया. जाणटिकायेची जाप नाका आमकां. बहुमान जोडचे खातीर इनाम जोडचे खातीर ती नाका. तसले काल म्हणटात बायबलाची आमकां जाणवाय नाका. आमकां भावार्थाची जाणवाय जायची भावार्थाची साक्ष जायची. म्हळ्यार तुजो भावार्थ त्या भावार्थाक साक्ष जा आनी त्या तुज्या भावार्था वरवीं खरी जाणवाय जो आसा तो साव म्हणल्या विशयान हेरांक ती जाणवाय जोड दी. जाणटिकायेची जाप आयकून जेजू कितें म्हणालो देवाच्या रासातावन तूं चड पयस नाय. तूं लागीं आसा म्हणून चड पयस नाय आनी लागीं येवंक आसा कळल्यार पावना. जियेज चड पयस नाय लागीं आसाय पूण भितर सरूंक नाय. 10 देडी आसल्यो वय लागीं आसल्यो पूण भितर 5 मात गेल्यो. तशें सबार जाण लागीं आसात भितर नात. भितर वचत जाल्यार ताजे सवें एकवट आसा. आनी माने उपरांत कोणेंच ताका खंयचेय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. देखून आमी सवाल करची गरज ना जियोंक कशी बरी. देखून आतां दुसऱ्या वाचपांत आमकां सांगता हें तुका कळीत जालां जाल्यार पयल्यांच्या काळार ह्या जागांची गरज आसली आतांच्या काळार ह्या जागांची गरज ना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका हेब्रेवांक बरोवन सांपॉल कितें म्हणटा ऐका आयच्या दुसऱ्या वाचपांत Hebrews chapter 7 verse 23 to 28. आदल्या खरारान सबार याजकांची गरज आसली कित्याक ते मरतले देखून आपले याजकपण फुडें व्हरूंक एकल्याक जायनात. शाश्वत याजक नातले ते मरतले मनशा मदले याजक ते श्रेष्ठ याजक न्ही. ते सदां काळ ह्या संवसारांत याजकांची कितें म्हणटात वावर करचे याजक न्ही. ते मरतले देखून कितें जालें फुडें व्हरूंक एकल्याक जायनातले. एका याजकाच्या आरोणा उपरांत कोण आनीकले याजकाक न्ही तांकां फुडें व्हरूंक ताका याजक जाय आसले. पूण जेजूचें याजकपण शाश्वत बाळटा. तुवें आतां कोणाक तुजो याजकन घेतलाय तुजो याजक कोण जेजूचें याजकपण. याजकपण म्हळ्यार खाली लोक घाल्ले याजक पूण चिंती नाकात भाव भयण. याजकपण म्हळ्यार खरें बलिदान नीज बलिदान सगळ्या मनशा काळा खातीर समर्पीत जाल्लें बलिदान कोणें भेटयलां. याजकांनी भेटयवेत गी याजकांनी भेटयवेत गी एकल्यानूच भेटयलां. कोण तो ससनाच्या ससनाक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो एकलोच याजक श्रेष्ठ याजक तो जावन आसा जेजू. आनी कित्याक तो ससनाक जियेता. पळय न्ही ओ याजक तो मरना तो ससनाक जियेता. ताचें बलिदानी एका क्षणीक काल म्हळ्यार क्षणाक न्ही म्हळ्यार एका घडयेक न्ही शाश्वत बलिदान. तशें आसतना आपणा मारिफात देवाक लागीं सरतल्याक सर्व काळी तारण दिवंक तो सकता. चकडांगी सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातका म्हळ्यार वय ताका लागीं सरतल्यांक तो तारण दिता. ताका वळख काडल्यांक तो तारण दिता. ताका सत बांदतल्यांक तो तारण दिता. तुज्या पथकां खातीर ताणें रगत भरयलां म्हण कोण जेजू सोमी म्हण स्विकार करता तांकां तारण आसा. देखून तुज्या पथकाच्या पक्षान खंयच्या संवसारी याजकां तें आसा
संवसारी याजाक तुझ्या पाता बक्षीत आहे आम्ही वाचता हेब्रेवांच्या तो बुकांत हाजे पयलें जायते पण सांगला काण दिला तुमकां आवस्वर्धा वळीकरा हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 11 हर एक याजक हर एक संसार असो याजाक दिसपडते आपले दिसपडते सदानीत आपले मणियारपण मणियारपण परत परत चलयता आणि परत्यान परत्यान तिंच बलिदाना तीच बलिदाना भेटयता तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकत असना खंयच्याच याजक या महायाजक श्रेष्ठ याजक प्रधान याजक कोणी ते आसूं दीत या 100 याजक सांगाता म्हणून भेटयलें काल म्हणटात कळलें बलिदान ते संभ्रामीक बलिदान कितें देवाच्या उतरा प्रमाणे या बलिदानाक पाप काडची सकतच ना पूण क्रिस्तान सर्व काळाच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें या बलिदानाक तुझ्या म्हणजे आमच्या पातकाचे कितें खातीर पाप काडचे सकत आसा तर तुझे म्हणजे आमचे पाप काडटा खंयचें बलिदान जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेले जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून जायते सांगला तुमकां जुवांचे पयलें पत्र वचवरी 1:8 आनी 9 1 John chapter 1 and verse 8 and 9 आमचे ते पातक नाम म्हण पहिले तुझी पातकां तुवें वळखा जाय न्ही मनशा मुखार तुवें आनी हांवें आमची पातकां वळखा जाय कोणा मुखार आमचे ते पातक ना म्हणटा जाल्यार आमकांच आमी फटयता आमी फटकी रे तवळ आमचे ते सत ना म्हण जालें सत ना म्हण जालें पण आमची पातकां आतां तुवें आनी हांवें आमी आमची पातकां वळखून जाल्यार कोणा मुखार मुखली वर सांगता कोणा मुखार विश्वासी आनी नितीवंत देवा मुखार वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत म्हणलो देव आमची पातकां बक्षून कोण बक्षिता तुझी पातकां देवा लागीं तुवें वळखल्यार जेजून तुज्या पातकां खातीर बलिदान भेटयलां देखून बाप कितें करता जसो तुमचो सर्गीचो बाप दयाळ तुमी जातात दयाळ मात न्ही तसो तो कसो तो काकुळदार तोय दाखयता तुका म्हाका आमकां काकलोत नितीवंत आनी विश्वासी म्हणलो देव तुजी पातकां बक्षून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो देखून जेजून भेटयल्या एकाच बलिदाना मुखार तुजी म्हजी आमची पातकां बक्षात ये पाटी आयच्या दुसऱ्या वचपाक कारण तांचे खातीर देवा लागीं विनंती करूंक तो ससनाक जियेता आतांय तो ताचें बलिदान एकच बलिदान सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर बलिदान आतांय तो विनंती करता असले एक श्रेष्ठ याजकाची आमकां गरज आसली ह्या याजकाची तुका आनी म्हाका आमकां गरज आसा खंयच्या याजकाची श्रेष्ठ याजक कोण तो तुज्या खातीर सगळ्या मनशा खातीर भेटयलें एकच बलिदान ह्या याजकाची आमकां गरज आसली तो पवित्र निर्दोशी निष्कळंक आनी पातक्यांतान वेगळो केल्लो देखून भाव एकलोच वडोले सांगला सगळ्या संवसारार देवान दिल्लें एकच नांव त्या नांवा भायर दुसरें खंयचेंच नांव तुका ह्या म्हाका आमकां सोडवून दिव सकना खंयचें तें नांव जेजूचें तें नांव हांगा एकलोच याजक आनी तो कितें जावन आसा निर्दोश जावन आसा निश्कळंक जावन आसा पवित्र जावन आसा आनी पातक्यांतान वेगळो केल्लो पातक्यांतावन वेगळो केल्लो जावन आसा आनी आकाशा प्रास उंच उबारलो आनी वर्त जावन आसा अति उंच उबारलेलो जावन आसा आदल्या श्रेष्ठ याजका बरी पयले आपल्या पातकां खातीर आनी उपरांत लोकांच्या पातकां खातीर सदांच बलिदानां भेटोवची ताका गरज ना आतां पयले जे याजक लोकांच्या पातकां खातीर बलिदान भेटयतले की तेका सांत कितें ते पातकी देखून बलिदान भेटयतना तांच्या पातकां खातीर लोकांच्या पातकां खातीर ते भेटयताले पूण जेजून ताच्या पातकां खातीर भेटोवंक आगी खाली सर मनशांच्या पातकां खातीर ताणें बलिदान भेटयलां तो शाश्वीत याजक सर्वांचो याजक श्रेष्ठ याजक अति उंच उबारलेलो याजक आपणाक ओपून दिवन हें बलिदान ताणें एकच पावटी केलें एकच बलिदान त्या बलिदानाचो उगडा आसो मिसाचें बलिदान म्हळ्यार कितें हें खंयच्या याजकांनी कालें भेटयचें जालें बलिदान जेजून भेटयल्या एकाच बलिदानाचो उगडा आसो हें मिसाचें बलिदान अर्गां बलिदान कोणाक अर्गां बापाक अर्गां कित्याक अर्गां ताज्या एकल्याच पुता मारिपात तुका आनी म्हाका आमकां त्या कुर्साच्या मरणा वरवीं रक्ताच्या वरवणे वरवीं ताज्या एकच बलिदाना वरवीं ताणें तुका आनी म्हाका आमकां पातकाच्या बॉक्सांनी जोन दिला देखून भाव भयणीनो ताणें इतलो त्याग केला जाल्यार हें बलिदान तुज्या खातीर म्हजे खातीर भेटोवन परत आमकां सोम्या देवा सोय बापा सोय एकवट येयला तर आ सगळ्या काळ जानमोणा सक्तन आत्म्यान ताजो मोग करूंक आमी सुकोवन वचो देखून ह्या फुडा कोणी कितें म्हणून दित जेजूचो वर्तो मोग करूंक
देवाच्या उतरा प्रमाणे सगळ्या मनान वळखून सगळ्या काळजान समजून महात्मे सगळ्या सक्तेन कितें तुका देवान देणीन दिल्या ह्या भलायकी दिल्या तुका सकत दिल्या त्या सगळ्या सक्तेन महात्मे सगळो तुजो आत्मो ताका प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान ताजी सेवा करून ताज्या एकवटांत रावून म्हळ्यार ताका एकल्याकच सर मान आनी महिमा फावो कोणाक जेजूक तुज्या म्हज्या आमच्या खऱ्या एका निजा सोम्या सडवंदराक हेंच जिवीत तुका म्हाका आमकां जेजून जोड दिला तर वसो कितें म्हणटा मोग सदांच आमी दाखोवया सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या सक्तेन सगळ्या आत्म्यान आमी केल्यार पावना तो आमच्या जिवितांत साक्ष रुपार हेरांक दिसा जाय देखून ह्याच जिविताक साक्षांत जिवंक तसो जेजू तुका आनी म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.